तूं मानतात अशें चलूय. 26 एप्रील 2023 बगडदाची पोरगोटणी. हांव पोरगोट्टा की हांव म्हजे भिरांतेचेर बगड वेचून काडटा. हांव कितें बरें तें चिंतना आनी कितें बरें तें म्हज्या परिस्थितीक. हांव म्हजें बळ चिंतेस जावपाक वापरिना पूण सोत मानपाक. म्हजे जिवितांत भिरांतेक कसलोच भाग ना. हांव वायटान भितर सोरो ना, फाटी ओडपी चिंतना. म्हजें मन फकत देव म्हाका कितें म्हणटा ताचेर आसा. हांव जाणा की ताच्यो मांडण्यो फकत म्हाका वयर काडपाचें, जैती उंट आनी खूब दिवपाचें. ही म्हजी परगोटणी. देवीक भलायकेची उजारणी. हांव देवाच्या मोहिमेचो वैभव. हांव पातक, दुयेंस आनी मरण हाचे वयर आसा. म्हज्या कुडीन जी देवाची मोहिमा रुजल्या ती म्हाका दर दिसा बोलिश्ट आनी बरो दवरता. सर्वेस्पराचो अनून म्हजें बळ. हांव दर दिसा बोलिश्ट आनी बोलिश्ट जातां कारण म्हजी कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आमीन. हांव जें उच्चारतां उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता. हांव शक्तिवंत आसा. हांव बरे भलायकेन आसा. हांव आशिर्वादान भरलां. हांव गिरेस्तावन आसा. हांव बोलिश्ट आसा. हांव देवाचे कृपेन माखलोलो आसा. म्हाका सुटका फावो जाल्या. हांव देवाचे आपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा. जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जालें जाय तेंच हांव उलयतां उचारतां. हांव एक बोम मोलादीक बी. हांव म्हज्या देवाच्या घरांत पिकाळ जमनी रोयलेलो आसा. हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दितां. हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलेलो आसा. जाणट्या पिरायेर पासून हांव जी वळान तेच भोंवत आसा. हांव बावन वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव करतां तें फळादीक जाता. जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडोवन येता. सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात. हांव एक आत्मो. म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा. म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हज्या कुडीन जियेता. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता. म्हजें मन तें हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हज्या कुडी कितें आनी कशें करचें तें सांगता. आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता. देवाचें अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बसती करता आनी म्हज्या जिवितांत दिसून येता. दोर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक सांगता. जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल. हांव म्हज्या शिरांक आनी नुसांगची वीत उलयतां. हांव म्हज्या मासलाक शक्ती आसा म्हूण उचारतां. हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयतां. हांव म्हज्या पुलमाक आनी शिरांक बरे तरेन श्वास आनी वायू घे म्हूण उचारतां. हांव म्हज्या किडनीक, लिव्हराक आनी पॅनक्रियास आपलो वर सारको करता म्हूण उचारतां. म्हज्या दोर एका रगताच्या तेंब्यांक देवाचें जिवीत आसा. म्हजी हाडां, म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर गोट आसात. म्हजे हात आनी पांय गोट आसात आनी बरे भाशेन वावर करतात. म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळान स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता. म्हजी कास सुळसुळीत रसरशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या. म्हजे रोलेर केंस गोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार गोट उरोंक. आनी ज्या दुकलेच्या भागाक कमी केंस आसा थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां. म्हजे दांत, दांताची हाडां, गम्स सारके गोट आनी निरोगी आसात. रगताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता. रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात. म्हजे जिरोणीचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची कटाई कुडीक दिवपाचें काम बेस बरें करतात. तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दीस पोटी भायर उडयता. हांव अधिकार घेता सगळे परिस्थितीचेर, सगळे पातकाचे अधिकार. जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पुत्राकारांचेर, अडचायेचेर, गजालीचेर, सुस्तीचेर, चड न्हिदतले अदम्याचेर, लिथार्जी कैद्यांचेर आनी आज्ञा पाळन क्रिस्तां. जसो जेजू ख्रिस्त तसोच हांव. हांव सगळ्यो वायट सवंय घेवन सोरो, निकोटीन, ड्रग्स, इस्पा भायर कांयत रावप, तांत्रीक माध्यम, आलसाय करप, खबऱ्यो करप, निदानूच रावप, सुस्तीक तुज्या हुकुमीक आनीक सोडूंक जायना तसले उडोवया. सगळ्या भासांच्या लालसायेच्या गुलामाचेर क्रिस्ताक आज्ञा पाळप. जसो जेजू तसो हांव. जें सगळें कितें देवान रुचलां तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां. ताका लागून जेवणाचो, धुडेचो, सोनवाराचो आदी एलर्जीकाक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान म्हाका ह्या जोमनी वयर सत्या दिल्या. भुरग्यांक जल्मांक हाडपाची इंद्रिय आपलो वावर सारको करता आनी दादल्यांचें बी सारकें उत्पन्न आनी जमा जाता. भुरग्यांक जल्मांक हाडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांतयांची पेशी जमा करता. बरे भाशेन भुरग्यांक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता. दोर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता. जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोजला आनी सगळे तरेचो रोग, दुयेंस, पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारतां आनी शिरापतां.
हांव म्हज्या कुडीच्या दोर एका सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल परतून जाता तसले गुडणुकेक बरे भाशेन आनी सारके रावपाक आनी वायट सांद्याक आनी रोवण सारकी जायना त्या सांद्याक हांव उदिकार घालतां। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रोजना आनी इंद्रिय विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाब म्हजो मोग करता, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग करता, हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोग करता, हांव जाणो। शालोम।